तुवें म्हाका दिलाय ते आमचे वरी एक जावचे खातीर तांकां तुज्या नांवान सांबाळ. तांचे सांगाती आसतना तुवें म्हाका दिलाय तांचो तुज्या नांवी हांव सांबाळ करतालो. हांवें तांकां राखले आनी पवित्र पुस्तकांतलें उतर खरें जावचे खातीर जाचें निसंटन जावंक जाय आसलें ताका एकल्याकूच भायर रावन ताचे भितरलो कोणूच इबाड जालो ना. पूण हांव आतां तुजेशी येता आनी म्हजो संतोश तांकां संपूर्णयेन मेळचे पासत अजून संवसारान आसतना ह्यो वस्तू उलयता. हांवें तुजें उतर तांकां दिलां आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराची न्हय देखून संवसार तांचो द्वेस करता. तूं तांकां संवसारांतले काड म्हूण हांव मागिना पूण नश्ट्याच्या हातांतले तांकां राख म्हूण मागता. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. स्वता वरवीं तांकां संस्कारलोले कर. तुजें उतर सोत जशें तुवें म्हाका संवसारांत पाठयलाय तशेंच हांवेंय तांकां संवसारांत पाठयलात आनी ते स्वता वरवीं संस्कारलेले जावचे खातीर तांचे पासत हांव म्हाकाच संस्कारता. वय जेजू आमच्या पासत मागणें करता. शिसा पासत ताणें मागणें केलें आमकां राख आमकां सांबाळ म्हणून मागता. आमी ह्या संवसारान आसा खरी पूण आमी ह्या संवसारांतली न्हय. आमी स्वर्गार वचूंक जाय आनी त्या पासत जेजू आमच्या पासत विनंती करता बापा लागीं आमी जेजू लागीं मागणें करया आमकां दिसान दीस पवित्र कर आनी ताणें विचलेल्यांक राख आनी सांबाळ म्हूण आमी मागुया.